काळजात मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या मनात आयकता तुका, सगळ्या म्हज्या सत्तेक नावडटा तुका, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वाखणटा तुका. सर्गीच्या बापा मोगाच्या, बापा सर्वांच्या, बापा ससनाच्या. सर्गीच्या बापा मोगाच्या, बापा सर्वांच्या, बापा ससनाच्या. बापा सर्गीच्या बापा मोगाच्या, बापा सर्वांच्या, बापा ससनाच्या. सगळ्या मोज्या काळजात तुझं मोग करता जेजू, सगळ्या मोज्या मनात तुका आयकता जेजू, सगळ्या मोज्या सक्तीक तुका नावडटा जेजू, सगळ्या मोज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू. सगळ्या म्हज्या काळजात तुजो मोग करता जेजू, सगळ्या म्हज्या मनात तुका आयकता जेजू, सगळ्या म्हज्या सत्तेक तुका नावडटा जेजू, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू आम्हाला शांतीच्या कुंवरा. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू आम्हाला शांतीच्या कुंवरा. मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू आम्हाला शांतीच्या कुंवरा. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू आम्हाला शांतीच्या कुंवरा. सगळ्या मोज्या काळजात तुका वळखता आत्म्या, सगळ्या मोज्या मनात तुका आशेता आत्म्या, सगळ्या मोज्या सक्तीक तुका दिवसता आत्म्या, सगळ्या मोज्या आत्म्यान तुका उडयता आत्म्या. सगळ्या म्हज्या काळजात तुका वळखता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या मनात तुका आशेता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या सत्तेक तुका दिवसता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडता आत्म्या. सताच्या अज्ञानितीच्या, अज्ञानकृपेच्या, सताच्या अज्ञानितीच्या, अज्ञाकृपेच्या, अज्ञादेण्याच्या. सताच्या अज्ञानितीच्या, अज्ञाकृपेच्या, अज्ञादेण्याच्या. सताच्या अज्ञानितीच्या, अज्ञाकृपेच्या, अज्ञादेण्याच्या. आमच्या जाग्यार आमी बसया दोळे धांपून हात उक्ते दवरून
आज सकाळीं तावन येदोळ पर्यंत देव आमचे कडेन उलयला. ताणें विंचून काडलेल्या सेवा कामकांत देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जाला. तेंच उतार मोरये मायेक आयिल्लें तें उतार. सरस्वतीचे उतार आमी भावार्थान स्विकार करता तर देव आमचे सवें आसा म्हणलें तें उतार. आनी देव आमचे सवें आसा जाल्यार देवदूत सयत नमान करतात. कोण कुरपेन भरला, कोण आसा सरस्वत देव आसा तांकां देवदूत सयत नमान करतात. आनी देवान नमेरलेले देवदूत आंज बडवे राखण बडवे तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन तुका जड सेक्युरिटी दिवन आसात. संवसारांतली भद्रती कांयच न्ही. देवाची भद्रती तुका गरजेची. तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्या तुज्या चारांय कुशीनी देवदूत तुजे सवें आसात तर देवाची कृपा तुजे थंय. तशेंच देवाचो मोग तुजे थंय. देवाचे उतार स्विकार करन देवाचे कुशेक खालतीमान घालून तूं जियेता वयतर सरस्वत देवस तुजे सवें जियोंक येता, रावोंक येता, बिडार करूंक येता. तेवून आज आयकल्ल्या त्या देवाच्या उतरांक आज आमी वय म्हणया. तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणया. वय जेजू तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तुजी येवजण म्हजे थंय जारी जावं. तुजी खुशी म्हजे थंय जारी जावं. नाही म्हजें येवजण तुजें येवजण बापा. नाही म्हजी खुशी तुजी खुशी बापा. कितें देवाच्या उतरांत सांगता इसायाच्या बुकांत देव म्हणटा तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्ही. तुजो वांटो म्हजो वांटो न्ही. म्हजो वांटो म्हजी चिंतना म्हजी येवजना म्हजी खुशी कितली भुमी आकाशांत हांव पयस आसा तितली पयस आसा. तितलो अंतर आसा देवाच्या कुशेक आनी आमच्या कुशेक. देवाच्या चिंतनाक आनी आमच्या चिंतनाक. देवाच्या येवजनाक आनी आमच्या येवजनाक. जेन्ना गब्रियल दुता मुखांतर देवाचे उतार मरयेक आयले जेन्ना वय देवाक आसाद म्हळें कितेंच ना म्हण तिका कळ्ळें. वान जावन आसल्या तिच्या मावशे भयणीक एलिझाबेथीक उतार प्रायर गर्भ संभवलो. हें देवाक मात्र साध्य म्हणून तिणें स्विकार केलें. देखून जेन्ना गब्रियल बडो तिका देवाचे उतार हाडटा संदेश हाडटा नमान कुरपेन भरलेले सरस्वत तुजे सवें आसा. मौनताची सकत तुजे सावळी घालतली. पवित्र आत्म्या मुखांतर तूं गर्भस्थ जातली. एका पुताक तूं जल्म दितली. ताका जेजू म्हणून तुवें नांव दिसय. तो वर्त जातलो. ताच्या बापा दाविदाचें राजासन ताका देव दितलो आनी ताजे राजवट के सस्नाक बाळगतली. आज सम्याची राजवट के सगळ्या संवसारा सस्नूच्या सस्नाक सर खाळाक सर वेळाक आनी सर जनांगांक ते सर राजवट के तुजेर आनी म्हजेर आमचेर तो चलोवंक कुशी वता. जर तूं आनी हांव आमी ताच्या कुशे कालती मान घालता तर देखून कालतेपणान ताची खुशी आमी स्विकार करया. तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं. तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. तुज्या येवजना प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून मरये माया बरी आमी कालतेपणान ताची खुशी स्विकार करया आनी गाबया म्हजें तें जावं म्हजें तें जावं. जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं.
मुझे थई जाओ, मुझे थई जाओ, मुझे थई जाओ, मुझे थई जाओ, जेके ते सांगला बापा करें ते जाओ, जेके ते सांगला बापा करें ते जाओ. तुझे खुशी जाऊं बापा, तुझे राज ये हूँ बापा, तुझे खुशी जाऊं बापा, तुझे राज ये हूँ बापा, तुझे सवेरा हूँ बापा, दिमाग तुझी कृपा, तुझे सवेरा हूँ बापा, दिमाग तुझी कृपा. मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ. तुझे चिंता वही बापा, मुझे चिंता नहीं बापा, तुझे चिंता वही बापा, मुझे चिंता नहीं बापा, तुझे वाटो स्वीकार करूं, तुझे सवे येता बापा, तुझे वाटो स्वीकार करूं, तुझे सवे येता बापा. मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ. तुझे सवे जियो माका कुछ तरी आसा बापा, तुझे सवे जियो माका कुछ तरी आसा बापा, तुझे संगी सोलो माका आधार तो दी बापा, तुझे संगी सोलो माका आधार तो दी बापा. मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, मुझे तई जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ, जेके ते संगला बापा करें ते जाओ. मोरये ते असले कलते पण विधेयपण आणि विश्वासीपण जर तर तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा वैतर विचित्र विज्मित अद्भुता अजापा आमच्या जिवितांत घडतली. नाफाव जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां देव विंचतलो आनी ताज्या राजा खातीर वावरूंक आमकां नेमाक करतलो. देखून आज त्यांचा आपण तुका आनी म्हाका आमकां देव दिता. ताका विश्वासी रावूंक, ताजो खरो मोग करूंक, मात्र आमची जिणी ताका समर्पित करूं. आज आमकां विचारूंक जाय आमी कोणाक समर्पित जाल्या. संवसाराक या आमच्या रचनाराक कोणाची खुशी करूंक आमी सोदता. आमची खुदकुशी या देवाची खुशी.
सांत पावल तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता, तुमकांच तुमी ताका समर्पण करा, एक जिवें बलिदान जावं, देवाक मानता तसलें बलिदान जावं. जर तर तुजे म्हणजे आमचे जिवे ताका मानवाला तर खंडीत जावन ताच्या कुरपेन तो भरतलो, ताच्या राजा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां तो वावर करूंक विंचतलो. तें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें. जेजून विंचून काडलें साद्या बळ्यांक, दुबळ्या धाकट्यांक, अशिकप्यांक, गर्व अहंकार नासलेल्यांक, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवरून जे नासलेल्यांक, बदलाक साद्यापणां, बळ्यापणां, कालत्यापणां, प्रामाणीकपणां, विश्वासीपणान जे येतल्यांक ताणें विंचलें, मासले पाकतेल्यांक. कित्याक देव जाणा ती मात्र कलती रावूंक शकतात. कोणाक ह्या संवसाराची जाणवाय आसा ती देवा म्हाका कलती जायनात. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवरून हांव जाणा, म्हाका कळीत आसा, हांव शिकलां, म्हाका जाणवाय आसा, समजून आसा म्हणली देवाच्या उतरांक काल जायना, देवाचे उतर स्विकार करिना. देवाचे उतर सांगता ह्या संवसाराची जाणवाय देवा म्हाका पिशेपण म्हणून. आनी मनीस आपल्या जाणव्या वरी देवाक जाणा जावंक शकना. असो खरो भावार्थ कोणा थंय दिसून येता, दुबळ्यां धाकट्यांतय, अशिकप्यांतय, गरिबांतय. देखून जेजून म्हळें दोंगरा वयल्या प्रसंगांत, अंतस्करणी दुर्बळी तांचे जावं आसा सर्गीचे रास. एका ग्रेस्त मनशाक कितले कश्ट जाताले सर्गीच्या राजाक वचूंक. एक ऊंट एक खरें सयत सुवेच्या बिड्ड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस सर्गाक वचूंक ताका तितलें सलीस ना म्हणटा देवाचें उतर. देखून ह्या संवसारांत जियोवचें आमकां खंयचोय दुडवा असो जावं दी, शिकपाचो, जानवाय असो, या आस्तीचो, या खंयचे पदवेचो, अधिकार असो, या आमच्या देण्या असो, या आमच्या संवसारांत आसलेल्या व्हड व्हड मनशाच्या वळखींचो अहंकार आसा तर खंडीत जावं देवाच्या राजाक रिगोवंक आमकां कस जातलें. देखून आज तुजें म्हजें आमचें जिवीत दुबळ्या धाकट्या भाशेन संपूर्ण तरान देवाक समर्पीत जाल्लें जावं. देखून आमकां आमी ताका समर्पण करया. समर्पीत हांव, समर्पीत हांव, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्विकार कर, खाणीक जावन म्हजें सर्वस्व. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर, मोगान तूं स्वीकार कर, कारीक जावं म्हजें सर्वस्व, कारीक जावं म्हजें सर्वस्व. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव. जीवन पुत्रान तुझ्या पवित्र कर, हे मोजे जीवन पुत्रान तुझ्या पवित्र कर, तुझ्या पवित्र आत्म्यान
सदा सोलो तुझे सरशी होर तुझा पवित्र ज्ञान माका सदा सोलो तुझे सरशी होर तुझे सरशी होर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर तारीख जाओ मुझे सर्वस्व तारीख जाओ मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव सगळ्या संसाराक उजवाड जावन म्हाका तूं दवर सगळ्या संसाराक उजवाड जावन म्हाका तूं दवर मोगानी मैपास दया माया काकळो मुझे थंय तूं भर मोगानी मैपास दया माया काकळो मुझे थंय तूं भर मुझे थंय तूं भर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर काणिक जाओ मुझे सर्वस्व काणिक जाओ मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव सदा काळ सताक प्रगट करो कोरपेन तो भर सदा काळ सताक प्रगट करो कोरपेन तो भर खुशी तुझी पालो वाटे तुझ्या सोलो म्हाका घालतो घर खुशी तुझी पालो वाटे तुझ्या सोलो म्हाका घालतो घर म्हाका घालतो घर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेक मुझे जीवित तुझ्या सेवेक मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर काणिक जाओ मुझे सर्वस्व काणिक जाओ मुझे सर्वस्व
समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता जेन्ना जेजू तुका म्हाका आमकां आपयता ताज्या राजा खातीर वावर करूंक आपयता ताजी खुशी पाळूंक आपयता ताजो पाटलाव करूंक आमकां आपयता जें कितें तो सांगता तें करूंक तो आमकां आपयता आमकां जाय जाल्यार बरी करूंक न्ही आमकां जाय जाल्ल्या कडेन वचूंक न्ही ही आमची येवजण मुखार दवरून जियोंक न्ही एक संस्था चलोवंक न्ही एक धर्म चलोवंक न्ही ह्या हो संवसार वाडोवंक आनी सोडोवंक न्ही जेन्ना तो तुका आनी म्हाका आमकां विंचता आनी विंगड दवरता ताजें राज बांदूंक सर्गीच्या राजाचे वावर हाडी आमी ताच्या शेतांतले सेवाक आमी देखून जायते फावटी सर्गीचे राज शेतांतल्या वावराड्यांक ताणें सरी केला एका धन्याक एक दाखामळो आसलो आनी त्या दाखामळ्यान वावर करूंक तो कामेल्यांक सोदून गेलो सकाळच्या 9 वरार थोडे जाण येयले वावर करूंक 12 वरार परतून 3 वरार परतून सांजेच्या 5 वरार पण सकडांक ताणें धाडलें आपल्या मळ्यांत वावर करूंक आनी पयल्या आयल्यांक चडीत मजुरी ताणें दिवंक ना सकडांक ताणें एकाच रितीन मजुरी दिली देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां वावर करूंक ताणें विंचलां पयले आयिल्ले कांय वर्ते न्ही जायतीं वर्सां वावर करनासले कांय सिनियर न्ही संवसारांत तें प्रय जाता घडटा सिनियरिटी बेजीस पण सोम्याच्या शेतांत वावुरतले सकड तांकां सकडांक एकाच रितीन तो पळयता देखून पेद्रूक ताणें विचारलें पेद्रू कोणें सांडल्यार तूं म्हाका सांडिना म्हणटा न्ही गे खरेंच तूं म्हजो मोग करताय गे 3 फावटी नेगार केल्ल्या पेद्रूक ताणें 3 फावटी विचारलें सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून आनी पेद्रू म्हणालो वय सोम्या हांव तुजो मोग करता पूण जेजून ताका सांगलें तर सरय म्हज्या शेळयांक सरय म्हज्या शेळयांक जतन घे म्हज्या शेळयांची न्ही संवसाराच्या तुवें खुशी वेल्ल्या शेळयांक सोम्याच्या शेतांत वावुरतल्यांनी ताच्या शेळयांचो पोस करूंक आसा ताचे उतार पाळूंक आसा आत्म्याच्या साल्वासांव तांकां जोडून दिवंक आसा ल्हानांक तशें व्हडांक हर एकल्याक ताच्या वरा जेवणाक आपोवन हाडूंक आसा ताजो आदेश ताजो संदेश दिवंक आसा ताजी खुशी पाळूंक आसा त्या खातीर तो तुका आनी म्हाका आमकां विंचता देखून पेद्रूक विचारलेलें तेंच सवाल आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विचारता खरेंच तूं म्हजो मोग करताय की आनी धैर्यान तूं सांगताय तर वय सोमी हांव तुजो मोग करता म्हणून तो तुका सांगता म्हजें उतार आयक म्हजो पाटलाव कर हे म्हजे सरशी स्विकार कर म्हजी खुशी म्हज्या शेतांत वावूर आत्म्या साल्वार करूंक वावूर म्हज्या जेवणाक सकडांक ल्हाना व्हडांक दबल्या धाकट्यांक आपोवन हाडूंक वावूर म्हजो संदेश म्हजो आदेश पाळूंक तांकां शिकय मात्र न्ही
म्हजे उतार पाळटल्यांक शांती जोड दी, जिवीत जोड दी म्हणून तुका आनी म्हाका तो आमकां आपयता. त्या जेजूच्या उल्याक पाळो दिवया, नियाळ करया आनी गावया. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. मोजे उतार आनी कर मोजो फाटलाव. तराय मोजे उतार आनी कर मोजो फाटलाव. शेळयांक मोजा दितू सरो, मेंढऱ्यांक मोजा दितू विश. शेळयांक मोजा दितू सरो, मेंढऱ्यांक मोजा दितू विश. तूं मोजो मोकटाय गी होय जेजू मोकरता हांव. तूं मोजो मोकटाय गी होय जेजू मोकरता हांव. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. मोजे सरशी आनी कर मोजी खुशी. तळये मोजे सरशी आनी कर मोजी खुशी. धाडटा तुका मोज्या शेतान सलवार करूंक पत्की अटली. धाडटा तुका मोज्या शेतान सलवार करूंक पत्की अटली. तूं मोजो मोगताय गी होय जेजू मोकरता हांव. तूं मोजो मोगताय गी होय जेजू मोकरता हांव. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. मोजे खातीर आनी सांग मोजे उतार. तर वोस मोजे खातीर आनी सांग मोजे उतार. एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाडून तांकां वरां जेवणाक. एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाडून तांकां वरां जेवणाक. तूं मोजो मोगताय गी होय जेजू मोकरता हांव. तूं मोजो मोगताय गी होय जेजू मोकरता हांव. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. कितलो मोजो मोगताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता. मोजो आदेश दिवन मोजो संदेश. तर पाळ मोजो आदेश दिवन मोजो संदेश. ऐकातेल्यांक मेळटा शांती, स्वीकार केल्ल्यांक लागता जीव. ऐकातेल्यांक मेळटा शांती, स्वीकार केल्ल्यांक लागता जीव. तूं मोजो मोगताय गी होय जेजू मोकरता हांव. तूं मोजो मोगताय गी होय जेजू मोकरता हांव.
मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कारण समेताचो मोग करता वयतर ताच्या राजा खातीर ताच्या शेळयांक दीस रात सांबाळचे खातीर बऱ्यांतलो बरो 5 सरो नितळ उदक दिवन तांचो पोस करचे खातीर देवान तुका आनी म्हाका आमकां विंचला. देखून तुवें देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या वेळार तुका जिवीत लाभता तें जिवीत तुज्या तावन हेरांक मेळा जाय. मोरयेन देवाचे उतर स्विकार केलें आनी जिवीत तिणें संवसाराक हाडलें जेजूतें आनी तांचें जिवीत प्रत्यक्ष जालें ह्या संवसारांत मोगा रुपार शांती समाधाना रुपार उजवाडा रुपार कुरपे रुपार सर्गीच्या जानव्या रुपार दयामया काकुलते रुपार मातृणी तांचें जिवीत ह्या संवसारांत प्रत्यक्ष जालें. पातक्यांक बोक्सांनी जावन कुड्यांक दिश्ट जावन मोन्यांक उलोवणें जावन तोंड्यांक सलवणें जावन केप्यांक आयकोवणें जावन मेल्ल्यांक जिवीत जावन तें प्राप्त जालें. पयतपण भगवंतपण शांतीपण जेजूतें जोडूंक वाट उक्ती जाली. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक शांती समाधान संतोष मोग मैपास उल्हास दया माया काकळूत एकामेकाचो हुस्को आनी एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेले जावचे भाग प्राप्त जाले. देवाचो स्विकार केल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका मेळटा तें जिवीत हें. देवातोन बॉक्सांनी आमी जोडटा आनी तेंच बॉक्सांनी हेरांक आमी दिवंक शकता. देवाची कृपा आमकां लाभता तीच कृपा आमी हेरांक दिवंक शकता. देखून आज मरये बरी तुवें आमी सगळीं देवाच्या कुशे काल्तिमान घालन आमकां आमी ताका भेटयता तर आमकां आमी संपूर्ण तरान ताच्या कुशेक काल्तिमान घालन समर्पिता तर एक जिवें बलिदान जावन संवसाराचो त्याग करून संवसाराक पाठ करून सर्गीच्या राजा खातीर दीस रात वावर करूंक आमी खुशी व्हरता तर कालतेपणी परत तुमकांच तुमी ताका भेटया. सर्वस्व तुमचें ताका दिया. कूड मौन काळीज चिंतना उतरां भोगना आमचें सर्वस्व ताका आमी समर्पण करया आनी गावया. जिवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्तीपणी समर्पितां स्विकार करी हें दान. हास्त्या तोंडान हाडलां हांवें खरें बलिदान. मोगान स्विकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोरी समर्पिता स्वीकार करयेंदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोरी समर्पिता स्वीकार करयेंदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान.
घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी, घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी. मुझे अर्पिता हांव पोडा उल्हासान, ओडवीक तुजी गायता हांव वट्या दाबाजार, गितां गायनांनी करता तुजें आराधन, सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. काळीज म्हजें अर्पिता हांव पोडा उल्हासान, ओडवीक तुजी गायता हांव वट्या दाबाजार, गितां गायनांनी करता तुजें आराधन, सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी, घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी. सर्वस मोजें दिता तुका वट्या मोगान, कळते पोनी बेतयता हांव उक्त्या मोनान, विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान, धनी वर्जित करून दिता तुका व्हड मान. सर्वस मोजें दिता तुका वट्या मोगान, कळते पोनी बेतयता हांव उक्त्या मोनान, विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान, धनी वर्जित करून दिता तुका व्हड मान. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी, घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी, घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी, घे बापा स्वीकार कर, घे बापा कानिकी. आयच्या दिसा देवाचे उतार आमी आयकून जाणा जाल्या कशें दावीद राय रावळेरांत तो रावतलो वय, पूण तांबांत आशिल्ल्या आर्क पेटेक पळोवन तो संतोश पावना. म्हजो रस्तनार तांबांत आसा आनी हांव हांगा रावळेरांत सूख भोगता. पळया ताची चिंता पळया, असलें चिंता तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय. आमी संवसारांत सूख जोडूंक, संवसारांत नांव जोडूंक, संवसारांत रावळेरां बांदूंक, संवसारांत सिंहासनां जोडूंक आमी कुशी व्हरता नेंगी. आज तुवें आनी हांवें आमी आमच्या सरस्प्रा देवाक सिंहासनाचेर बसल्लो पळोवचे भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळास. पातकी इजायाक तें मेळ्ळें, मेळ्ळ्या वंटांच्या इजायाक तें भाग मेळ्ळें. रायाच्या रायाक सिंहासनाचेर बसून आसचें ताणें पळयलें आनी तेन्ना ताका ताजें पाताक कितें म्हणलें कळ्ळें.
हा सोम्या हांव मेळ्ळ्या वणटांचो मनीस, मेळ्ळ्या वणटांच्या मनशांचो हांवें जियोचो मनीस. हें दर्शन पळोवंक हांव फावो न्ही म्हणटात. आसता आसतलें एक चिंताप तुजें आनी म्हजें आमचें जायच. सिंहासनाचेर बसून आसल्या महिमेवंत जेजूक आमी पळोवन ताज्या पांया तळा मोरये बरी बसून ताजी सेवा करचेत आसले आमी जायच. ताका वाखाणचेत आसले, ताजी स्तुती करचेत आसले, देवदूत आमी जायच. आनी त्या तळा मात्र आमी म्हणयेत ताज्या कुशेक आमी काल्तिमान घाल्या. त्या तळा मात्र आमी म्हणयेत ताज्या राजाचे, ताज्या त्या शेतांतले वावराडी आमी म्हणून. देखून तसले आनी संवसाराक पाठ करूंक आसा, संवसाराक पाठ करूंक आसा. कशें सिमांव पेद्रू आनी ताजो भाव आंद्रे पाठ करून जेजूचो पाटलाव करतात. कशें जाकोब आनी जुआंव संवसारी व्याप्त, संवसारी तांचे कसब म्हणटा आमी वृत्ती, ताका पाठ करून जेजूचो पाटलाव करतात. सुंका काट्यार बसल्लो मातेव ह्या संवसारी जिविताक पाठ करता आनी जेजूचो पाटलाव करता. त्याच भाशेन सुंक वसूल करचो जाखेव सगळें दुबळ्यांक वांटता आनी जेजूचो पाटलाव करता. पातकी जिवीत जिवोवचें म्हाका दिलें ना मरी, ह्या संवसाराक पाठ करून जेजूचो मोग करूंक जेवच्या पांयां तळा ती बसता. मातणी जायतीं आसात जेजूचो पाटलाव केल्ल्यो स्त्रियो, जेजूचे पाटलाव केल्ले शिस, जेजूचे पाटलाव केल्ले जायते पाटलावदार सगळें सांडून जेजूचो पाटलाव करतात. देखून जेजून तांकां उलो दिलो, कोणी म्हजो पाटलाव करूंक सोदता तर आवयक, बापायक, भावाक, भयणीक, बायलेक आनी भुरग्यांक सांडिना तर तो म्हजो पाटलाव करूंक फावो न्ही म्हणून. देखून आज आमी प्रथम स्थान, पयलो स्थान जेजूक दिवन ताजो पाटलाव करूंक कशी वरया ह्या संवसाराचो त्याग करून आनी जेजूचो खरो मोग करून. जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूं म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूं म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूं म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूं म्हाका जाय जेजू. करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपाशी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपाशी. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वासी.
म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू मोगान तुज्या भरतो म्हाका सगळो जावे तुजो जावच्या मोगान तुज्या भरतो म्हाका सगळो जावे तुजो जावच्या जणवायेन सोलय म्हाका कुशेन हांवें स्वीकार करच्या कुशेन हांवें स्वीकार करच्या जणवायेन सोलय म्हाका कुशेन हांवें स्वीकार करच्या कुशेन हांवें स्वीकार करच्या करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू लाभय म्हाका तुजी करपा सेवा हांवें तुजी करच्या लाभय म्हाका तुजी करपा सेवा हांवें तुजी करच्या पावय म्हाका सर्गी राजाक थंयसर हांवें महिमा दिवच्या थंयसर हांवें महिमा दिवच्या पावय म्हाका सर्गी राजाक थंयसर हांवें महिमा दिवच्या थंयसर हांवें महिमा दिवच्या करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकरो म्हाका जाय जेजू मोकरो म्हाका जाय जेजू मोकरो म्हाका जाय जेजू त्या जेजू मुखार आमी कालतेपणी दिंबी घालया आनी आसता ताजो मोग करून ताजो पाटलाव करून
तुजो मोग करता जेजू. सदांच तुज्या पांया तळा हांव रावतलो जेजू. तुज्या वाटेन हांव चलतलो जेजू. तुजी कुशी हांव पाळटलो जेजू. तुवें दिल्या देण्या मुखांतर हांव गायतलो जेजू. तुजी सेवा हांव करतलो जेजू म्हणून ताका भास दिवया आनी गावया. तुजो मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. तुज्या पांया तळा रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास आमी मागले तांचेर आनी हांगासर येवन कुशी वर्तल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. सोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू खुदवेदार ताचो अधिकार. सर्गा संवसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्य सत्ता. तारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञान आनी मागण्या मान आनी गौरव दिव्य सदा